हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. आयज हांव येयल्लो आसा सांग्या वयली सर्ती काडपाक आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगा कितें कितें प्रायजां आसा ती सांग्या वयली प्रायजां सामकी बंपर प्रायज आसा. तुमी काडपाक शकता. कितल्यांक येयल्लो सकाळी? हांव एक 4:30 म्हटल्यार सारको पावला हांगा. घरा कडेन कितल्यांक पावलो? घरा कडेन म्हटल्यार एक वर जाय म्हटल्यार 3:30 सुटलेलो हांव. खंयच्यान येयलो तूं? वाळबोयच्या. सकाळी कितल्यांक येयल्ली? हांव सकाळी 9 येयलें. अरे बाबा कुंकळ्ळे फातर्पा. पळोवपाक शकता हांगा कितलो क्रावड आसा पळय. लोक रातचे एकांक येयल्ले आयज. एकटो बाई सांगतालो आपूण रातचो एकांक येयला म्हणून. 6:30 वरांची हांगसर लायनी आसा. केप्यां तेणी पयलीं इनाग्रेशन केल्लें आनी तेणी नॅक्स्ट डे स्टार्ट केल्लें. तशें हांगाय तशें करपाचें म्हाका एक सजेशन. इतलेंच. तुमी खंयच्यान येयल्या? आमी सावड्डेच्यान आयल्या. कुडचडेच्यान. कितल्यांक येयल्ले तुमी? आमी 6:30 गेल्ले. लोक बसून बसून आसाय पळय आनी सगळे मजा करता बसून. सकाळी येयल्ले लोक हे सगळ्यांच्यान बेगीन कितल्यांक अशें येयल्ले लोक? सगळ्यांच्यान बेगीन 6:30. 6:30. आमी 8 पावले. कितलो टायम जालो? आतां 10 जाली. 10 सवा जाली. 2 वरां जाली. कितलो टायम जालो तो तुम्ही खंयच्यान येयल्या? हांव सांकळेच्यान येयला. म्हाका आतां 1 वर जालें हांव लायनीर उबो आहा. घरा कडल्यान कितल्यांक भायर सरलो? घरा कडल्यान 6:30 भायर सरलो. हे भुरगे पळय हांगा आतां टायमपासा खातीर कितें खेळटाय तुमी? कितल्यांक येयल्लो सकाळी? हांव एक 4:30 म्हटल्यार सारको पावला हांगा. घरा कडेन कितल्यांक पावलो? घरा कडेन म्हटल्यार एक वर जाय म्हटल्यार 3:30 सुटलेलो हांव. खंयच्यान येयलो तूं? वाळबोयच्या. आनी कितल्यो अशें लॉटरी काडपाचो? पळोवपाचें अशें दिता तेंचेर आहा न्हू तें काय ना. कितल्यांक येयल्ले तुमी? सकाळी 7 त्याच्या पण असा नाही आहे हांगा लोक राती येऊन राहू तिकडे असं ते हे पण त्याची मुलाखत घेतो म्हापसा येयला. पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान कितले जाण लोक आसा ते. हो म्हाजो फ्रेंड. कितल्यांक येयल्ले तूं सकाळी? हांव 7:30 येयल्लें. खंयच्यान येयल्या तुमी? आमी काले काले मातशें दिवपा जाय न्हू शेण्या. आमगे भुरगीं बी बरी नाय रे बाबा. राव रे पयर ते कॅपेचे लागून फोन बी केला कोण येवना मरे शेण्या. आमी कितले बेगीन 5 आमी वचून रावले. म्हाका दुसरे दिसा शेनवारा म्हणून सांगप बीन आमकां. आनी तुमी कितले काडपा येयल्या लॉटरी? कितले काडपा? आमकां कितले 1 सुद्दां 2 सुद्दां मेळ्ळा पळय शेण्या. पळोवपाक शकता हांगा कितले लायनी आसा पळय. लोक लायनीक सकाळच्यान रावल्या खंय. पळय तुमी कितले लोक येयले ते हांगा. सगळे लायनी आसा. लोक खंय चारांक बी येयल्ले सकाळी. खंयच्यान येयल्या? मडगांवच्यान आयला. कितल्यांक येयल्ले तुमी? 3 जाण आमी आनी मडगांवच्यान आयला म्हणल्यार 8:30 आमी भायर सरलेले. 8:30 पावला. ते मातशें फेमस आहा म्हणून आयला. कितले अशें म्हणून काडपाचे तुमी? पळय कितले दिता तितले प्रमाणे घेवपाचें. 2 बूक दिला 2 तुमच्यो लायनी आसा पळय सकाळच्यान रावल्या. आनी लायनी अश्यो भितून बी आहा दिसता म्हाका. भितून बी आहा लायनी. सकाळी कितल्यांक येयल्ली? हांव सकाळी 9 येयलें. अरे बाबा कुंकळ्ळे फातर्पा. ओके ओके. बाळ्ळी. हां बरें ठीक. पळोवपाक शकता ना काय ना. अशी गर्दी आसा ती पळय भितून. सामको क्रावड. सांग मरे कितल्यांक गेलो? आतां अर्दे वर जालें ना. कितल्यो काडपा येयल्लो लॉटरी? एक बूक म्हळ्यार 2 जाणां आमगे तुका आनी म्हाका 1 बूक. सो बरें. थँक्यू.
तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा कितली सामकी गर्दी आसा ती लॉटरी काडपाक हांगाच्यान स्टार्ट जाता दिसता म्हाका आनी लोक सगळे वयर म्हणल्यार आसा आतां कोणाक मेळटली काय मेळपाना ती खबर ना. पळय डबल लायन आसा, दोन लायनी केल्ल्यो आसा. लोक सामके क्रेजी सीन करून आसा हांगा. तूं खंयच्यान येयला? मिलियन बाटी विलियन बाटी. कितलेशे बूक काडपा येयला तूं? दोन बूक काडपाक. हां मेळपाक शकता. आतां येयल्लो 9:30 म्हणून आतां येयले आमी. हां ओके. एक दोन बूक मेळटा पळयता. पूण गर्दी खूब आसा आमची. हां तुम्ही पळोवपाक शकता लोक कितल्यो गाडयो पार्किंग करून रावल्या पळय. आनी हांगा हे बिल्डिंगेन लॉटरी तिकेट दितले ते पळोवपाक शकता की लोक येत आसा पळय लॉटरी काडपा खातीर. तुमचो म्हणटा कारण आयज संगमपूर सर्ज गणेशो मंडळ हो सगळ्यांचो मंडळ. हिंगा भेदभाव कांयच जायना. हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एक जावन आमी आयज हो हिंगा गणेशोत्सव आमी हिंगा मनयतात. गेल्ले वर्सा सुद्दां गणपती हाडपाचें भाग्य हें म्हाका फावो जाल्लें. आनी खऱ्या अर्थान ह्या सुद्दां लॉटरीचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून बाब कॅरोज क्रूज म्हणजे गणपती जरी हिंदू भावाचो अशें सण आसलो जाल्यार सुद्दां कॅथलीक मुस्लीम हिंदू आमी सगळे एकठांय येवन हो सण मनयतात. आनी खरें तर बरें आनंद उत्साह आमकां जाता की आमच्या लास्टार संगमपूर नांव येयलें काय कितें तें सांगेचें नांव. आयज कितलेशे लोक फोन करता आपल्याक एक बूक दवर तुका एक बूक दवर म्हणून. पूण खऱ्या अर्थान मनांतल्यान काडलेले उमेद जाता. हांव खऱ्या अर्थान संगमपूर सर्जीत गणेशोत्सव मंडळ हांचे अभिनंदन करता. आनी जे अध्यक्ष जे मंडळ सुरवात केल्लें तेन्नाच्यान जे अध्यक्ष जाल्या जे कमिटी जाल्या तांचें अभिनंदन करता की आतां जरी मंडळ इतलो मुखार जरी पावला जाल्यार त्याही लोकांचे तितके मोलाचें योगदान आसा. तांचें अभिनंदन करता. आनी खास करून सगळ्या लोकांचें अभिनंदन तुमच्या रिपोर्टराचें अभिनंदन करता. कारण तुमी संगमपूर सर्जीत गणेशोत्सव मंडळ हांचें कार्य हांचे जो पब्लिसिटी हें आहा तें तुमी आयज गोंयभर पावयल्लें आनी इतको गोंयभरच्यान गोंयच्या भायच्यान हिंगा लोक एकठांय जाल्लो. आपल्याक पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता आमच्या सार्वजनीक गणपती मंडळाचे अध्यक्ष जावं तेचे कमिटीक कित्याक येदो व्हडलो प्रायज तेणें आपणाच्या खांदार धरून हे आयज सांगेच्या वाठारांत आमकां नांव हाडून दिलें गोंयच्या सगळ्या भायल्या देशांत. कित्याक आमचे जायते जाण अमेरिकाक लंडन भुरगे आसात तेणी आमकां कितलेशे फोन करून आयज बूक आपणाक दवर म्हणून सांगलां. ते एक उमेद दिसता आमकां कौन्सिलरांक फोन करून सांगता कित्याक आमच्या कौन्सिलराक टेंडर मेळ्ळो कॅरोजाक आनी आमी खूब आमचे सगळे गणपती बापान आयकून घेवचे आनी आमचे सगळे सांगेकाराचे प्रयत्न पुराय करचे. गणपती बाप्पा मोरया. आयज गुड मॉर्निंग सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा. आयज सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सांगे हेंचो 61वो म्हळ्यार 61वो सर्तीचें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आनी तुमी मिडियाचेर आनी हेजेर सगळ्याचेर मिडियान तुमी दाखयल्लें आसा ह्या सर्तीक कसली प्रायज आसा ते बरोबर प्रायज आसात. आनी म्हाका दिसलें की ह्या वर्साक गेले ते कितले पयलीं हांवें टेंडर घेयल्लो पूण दुसऱ्या नांवार गेल्लो हँडल हांवें केल्लो बरें दिसलें म्हाका प्रायज मायज आसाय आनी बरो प्रायज आसाय. सर्तीक प्रतिसाद मेळटलो तसोच सार्वजनीक मंडळाकूय प्रतिसाद मेळटलो म्हाका म्हणून आमी आमच्या पार्टनर धरून हो टेंडर घायल्लो आसा आनी हो टेंडर आयज आमकां पडलो आसा. आनी मॅक्झिमम सर्त्यो आमी आयज जो लोकांचो प्रतिसाद चोयन म्युन्सिपाल्टीचे हॉल केल्ले आसा. जायते व्हडले हॉल आमगेले 800-900 लोक वयर एक्झी जाता. पावसाचे दीस आसल्या कारणान लावपाचो अरेंजमेंट आसतलो तेन्ना सगळ्यांनी सर्ती काडून थिंगा आमच्या मंडळाक तसोच हांवें कॉन्ट्रॅक्ट घेयला. तुमी सर्ती काडून तुमची उमेद भागयतले आनी सांगेच्या वाठारांतल्यान भायले लोक येयले तांकां देव बरो म्हणटा. मॅक्झिमम सर्त्यो मेळपा जायो अशी म्हजी अपेक्षा. पूण आमच्या सांगेच्या वाठारांत 1 लाखूच कुपन आसा तेन्ना तुमी एडजस्ट करून घेतले हेची आस बसयता आनी तुमकां देव बरो म्हणटा. थँक्यू. पळोवपाक शकता पावस सामको हेवी हांगा आनी लोकांची गर्दी पळया सगळे लोक येवन रावल्ले आसा. पावस चडूच मोठो येयला. पळोवपाक शकता 2 BHK फ्लॅट आसा आनी JCB आसा. टाटाचो ट्रक आसा आनी ही बस पूण ना सावथीक. आनी हांगा सारकें गेम मार्केट म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता ही सगळी प्रायज आसा सामकी बंपर प्रायज आसा. कोणाक लागता ती पळोवया ही प्रायजां. तुमी पळोवपाक शकता हांवें 7 लॉटरी काडलेली आसा आनी कोणाक लागता ती पळोवया. सामकी क्रेजी सीन आसा हांगा लॉटरीची. 7 मेळप म्हणल्यार व्हडल्यो कोणाक त्यो बी मेळना खंय सर्ती. तुमी पळोवपाक शकता हांव परत आतां येयला आनी आजून गर्दी आसा सामकी. लोक लायनीकूच आसा सामके पळोवया मेळटा.
जाली तशी सेम सीन जालें हांगा हांव कॅश घेवन येयल्लो आसा आनी आतां 2 बूक काडटा बाई मेळ्ळो आसा म्हाका बाईन मातसो हेल्प केलो म्हाका काडपा खातीर मेळटलें म्हाका आतां थँक्यू सो मच म्हाका 2 बूक मेळ्ळे आसा सांग्या वयले